मायग्रणाच्या रुपान भाजपान आयज गोंयांत गुंडागिरी पोसल्या। बिहार युपीतली गुंडागिरी ते गोंयांत चालू करपाक पळयतात। तेचेर पुलीस एक्शन घेयनात जाल्यार गोंयकार एक्शन घेतले, आरजीपीच्या मनोज परबान सरकाराक सुनायला। सोशल मिडिया वयल्यान आरजीपीच्या मनोज परबाक धमकी दिवपी चिंबलचो पंच शंकर लमाणी उर्फ शंकर नायकाच्या विरोधात आरजीपीन ओल्ड गोवाच्या पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंदयल्या। चिंबलाच्या इंदिरानगरात पंच म्हणून वेचून आयिल्लो शंकर लमाणी उर्फ शंकर नायकाच्या विरोधात आरजीपीन पोरणे गोंय पुलिशेंत कागाळ नोंदयली। गोंयभरच्या आरजीपी समर्थकांनी मिडिया मुखार मायग्रंटांनी केल्ल्या विविध अतिक्रमणांचेर तिडक उक्तायली। सोशल मिडियांतल्यान धमकी दिवपी पंचाचेर पुलिसांनी कारवाय केली ना जाल्यार आमी कारवाय करतले अशें आरजीपी सुप्रिमो मनोज परबान म्हटलां। पुलिसांनी कारवायेचें उतर दिलां। शंकर नायक जो आसा हो मायग्रंट गोंयांत येवन हांगा आमचे सरनेम घेतला आनी आयज पंच जालो। ताच्या झोपडेन रावपी आयज इल्लीगल व्हडले 2-3 माळ्याचे घर बांदता इल्लीगल आनी इल्लीगल धंदे करता। आयज हो एका सपोर्ट कोण करता बीजेपीची पंचायत बीजेपी पार्टी आनी त्या बीजेपीच्या पार्टीच्या लिडरा वांगडा हो थंय सामको स्टेजीचेर आसता। हो जो घाटयांचो सरकार आमी म्हणटा पळय, घाटयांची पंचायतूय जाल्लेली आसा आनी हो जो आयज व्हिडिओ काडून गोंयकारांक इन्स्टिगेट करता, आमच्या पार्टीक इन्स्टिगेट करता, म्हाका उतरां दिता कितें कितें, गोंयकारांक गाळयो मारता आवय वयल्यान आनी कसले कसले लायव्ह व्हिडिओचेर गाळयो मारता आनी धमकी दिता की म्हाज्या एड्रेसाचेर तुमी येया आनी आपणाक येवन दाखया। आमी जेन्ना येतले पळय तेन्ना तुका नाका जातले, तुका तुज्या गांवांक पळचो पडटलो। आमी अजून कंट्रोलान आसा आनी हे सरकाराकूय सांगपाक सोदता तुमी आयज NSA लायिल्ली आसा आनी हो डायरेक्ट इन्स्टिगेट करता। म्हणजे हेचे असले फाटल्यान असे गुंडा असले कितले आसतले जे आयज थंय क्रायम करता आनी क्रिमिनल एक्टिविटीन आसतले आनी तेंच्या कुस्ताचेर हो धमक्यो दिता। हेका आयज उखलपाची गरज आसा आनी हेका उखलपाक जाय। फाल्यां गोंयकार जर एकठांय जाले आनी जातलेच, हें लक्षात दवरा, गोंयकार एकठांय जातले पळय आनी जेन्ना हेच्या घरा कडेन वयतले तेन्ना हेका पळचो पडटलो, तेन्ना पुलिसूय काय करपाक पावपाचें ना। आमी इन्स्टिगेट करिना, आमी म्हणून कायद्याच्या हितून येयल्ले आसा। हेंकां कायदो लागना घाटयांक। आमकां एवरी टायम आमचेर केन्ना कितें जाता आमी वायलन्स करिना, आमी पुलीस स्टेशनाचेर येता। पूण हे पुलीस स्टेशनां सगळीं फेल जाल्लीं आहा। ही एक्शन घेवपाक ह्या घाटयांचेर टोटल फेल जाल्ली आसा। आमी एवरी टायम न्याय मागपाक येता, डेमोक्रेटीक प्रोसेस फॉलो करता, लॉ फॉलो करता, पूण हे कितें करतात, हे तांकां प्रोटेक्ट करता। कित्याक हो तेंचो पंच मेंबर जावन आसा। पूण आतां तेजेर एक्शन ही जावपाकूच जाय, कित्याक तेंच्यांनी आतां हेंच्या घाटयांनी चड केल्लें आसा। गोंयकारांक हे चाळवून घालतात, गोंयकारांक आयज धमक्यो दितात, गोंयकारांक चॅलेंज करतात। सो हे खंय तरी बंद जावपाकूच जाय आनी लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय। हो सरकार आयज खेळटा, म्हाजे घराची फॉर्मां वांटून खेळटा तुमच्या कडेन, तुमच्या अस्तित्वा कडेन। ही नांवां सरनेमां तेंकां घेवपाक दिवपाक हो सरकार खेळटा तुमच्या अस्तित्वा कडेन। आयज तुमी लक्षांत दवरा की तुमची नांवां घाटी घेतात आनी हो सरकार तेंकां लिगली घेवपाक दिता। हे बंद रेव्होल्युशनरी गोंय फुडल्या जेन्ना सरकार जातलो तेन्ना करतले आनी आतां पासून जो प्रेशर माउंट करपाक जाय फुडल्या असेंब्लीक तो आमच्या MLAच्या थ्रू आमी माउंट करतले। सरकार दिसता की तुमकां मायग्रेंटांक सपोर्ट करता? 100% सपोर्ट करता। हो पंचूच बीजेपीचो। आयज जो नायक जाला पळय हो बीजेपीचे, हेचे फोटो आहा, आयज कितलेशे फोटो आसा हेचे, हांव दाखयता तुमकां मुद्दाम, तुमी पळया। हो पळय, हो शंकर, हो आनी हो कोण श्रीपाद नायक। हो दुसरो फोटो पळय, हांगा CM बसला, हांगा रुडॉल्फ बसला, हांगा शिमलाचो सरपंच बसला आनी हो पळय हो तो सत्कार करता, वांगडा बसल्यात। हे तेंचे हे राजकारण, हे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय। गुंडा पसून दवरल्या बीजेपीन आनी आयज जी बिहारान आनी खंय खंय युपीन चलता पळय गुंडागिरी, बीजेपीची ती गुंडागिरी आयज गोंयांत चालू करपाक सोदता आनी चालू करता। बीजेपी हेंकां यूज करून आमच्या गोंयकारांचेर चडपाक लायता, हो आमचो डायरेक्ट आरोप आहा। हे बीजेपीचो सरकार ह्या घाटयांक चाळोवन घालता, गोंयकारांक धमक्यो दिता, कित्याक फुडें हेंकां गोंयकारांची मतां पडपाची ना म्हणून खबर आहा। सो हेंचेर म्हाका दिसता एक्शन जावपाची ना, पूण एक्शन जर पुलीस घेयना जाल्यार गोंयकार एक्शन घेतले। मनोज परबा बरोबर हेर गोंयकारांक धमकावपी शंकर नायकाच्या विरोधात गोंयभरचे लोक ओल्ड गोवा पुलिशे भायर आयिल्ले। आयज पयले खेपे गोंयकार विरुद्ध मायग्रंट आनी तांकां सपोर्ट करपी राजकारणी अशें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें। मायग्रंटांक सत्ताधारी सपोर्ट करता अशें म्हणत तांणी मायकल लोबो, डिलायला लोबो आनी CM प्रमोद सावंताकय दोशी धरले। पळयात। ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर येयल्याय आनी कंप्लेन आमी फायल केला। आतां चोयलें जाल्यार नायकाचें कंप्लेन फायल केलां, तें ओरिजिनली इज अ मायग्रंट। हो गांधी येयला गोंयांत, आपणा नांव चेंज केलां, नायक जाला, पंचायती इलेक्शना बसला, पंच जाला।
तेच भाशेन सरपंच जाले आनी आतां ते MLA जावपाक सोदताय, ते MLA जावपाक सोदताय. सो हें खूंय ना खूंय बंद जावपाक जाय. SIR चलता, तुमचो आसतले तुमच्या घरांनी येवन तुमकां इलेक्शन कार्ड दिलें, इलेक्शन कार्डा फॉर्म दिलें भरपाक. एवरेज कार्ड जाल्यार तुमकां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी मिनिमम 7,000 मायग्रंट आहाय, मॅक्सिमम 15,000 आनी तितूंच ते आमगे गोंयकारांकली पासपोर्ट ते कॅन्सल करूं इलेक्शन कार्ड आहा ते कॅन्सल करता सोदताय कित्याक ते पासपोर्ट घेयले म्हणून. दॅट इज द नंबर इज कमींग ऑलमोस्ट टू 12,000 गोंयकारांक गेलो. सो वीच इज व्हेरी व्हेरी बॅड. आतां गोवन्स आर आउट नंबर्ड बाय द मायग्रंट्स. आतां एक कडेन तरी एशको मायग्रंट येयले आनी एशको तरी दादागीर करूंक लागली. इट वील बी अ व्हेरी बॅड सिच्युएशन. आमचे माणकुले सुंदर गोंय तुमच्या दोळ्यान गेले. ते तुम्ही हांगा येवन आमच्या गोंयकारांचो सुशेग पळयलो, गोंयकार कसो पॉश जगता, गोंयकार कसो बिंदास जगता हे तुम्ही पळयले. आनी तेचेर तुम्ही कितें केले, गोंयान आमकां हांगसर बरे भशेन जगपाक मेळटले. कित्याक तुमचे कडेन तुमच्या गांवांत काम करपाक तुमकां लोक तुमचे कामां दिना. जर तुमचे कडेन काम केल्यार तुमकां तितलो पयसो जाय तितलो मेळना. म्हणटकीर तुमी कितें केलें, येयले गोंयान रावले. गोंयान तुमची पाळां मुळां सगळ्या तुमी दवरल्या. तितले करून तुम्ही बरो बरो संवसार हांगा करपाक मेळटा. जितले लोकांक बरे जितले पयशे सांगता तितले पयशे गोंयकार दिवपाक रेडी आसा म्हणून तुम्ही पॉश जाले. ते करून तुम्ही कितें केलें, आतां आमी थोडे जाण कोण आयले पळय ते पॉश जाले. आतां आमचे थंय ते बेकार पडल्या, ते लोक थंय काम करनात, तांकां आमी हाडुया, आमच्या सोयऱ्यांक आमी हाडुया आनी हांगा हे आमचे भशेन हांकां कामां लावया. म्हणजे अमक्याकू वचकून लुटपाचो, गोंयकारांक वचकून लुटपाचो, हो धंदो तो धंदो सगळे गोंयकारांचे आमी काबार करुया आनी आमी बरे पॉश जावया. ही तुमची मेंटेलिटी. आनी हेकाच लागून तुमकां घाटी म्हणटात. कळ्ळें, घाटी गोंयकार कशें म्हणनात, तुमी येवन गोंयांत रावले पूण तुमकां आमी आजून घाटी म्हणटा. कित्याक म्हणटा, कित्याक तुमी भायल्या स्टेटींतल्यान येयल्या. कळ्ळें, आमचेय लोक आसा भायल्या स्टेटीन पूण तुमचे सारके आमचे गोंयकारांनी भायल्यो स्टेटी लुटूना, लोकांचे धंदे काबार करूना, लोकांची नांवां घेवना. जशे तुम्ही पळय सरनेम घेतात पळय आमचे गोंयकारांचे, तुमकां जर अभिमान आसा, तुमकां लामाणी म्हणल्यार राग येता, तुमकां घाटी म्हणल्यार राग येता, जाल्यार तेच तुमचे ओरिजिनल नांव घेवन मिरया मरे गोंयान. कित्याक जायना तुमचे कडेन? आमची नांवां तुम्ही कित्याक घेता? नायक कोण, फेर्नांडीस कोण, बोरकार कित्याक जाय तुमकां? गोंयकारांचो भंय दिसता? नांव जर सरनेम लायना जाल्यार गोंयान पेट पडटलो म्हणून भंय दिसता तुमकां? तुमचे जर हिम्मत आसा जाल्यार तुम्ही जितली जाणांची नांवां चेंज केल्या पळय, तुमचे ओरिजिनल नांव घेया आनी गोंयान मिरोयात आनी दादागिरी करून दाखया. तेन्नाच तुमकां आमी मानतले. आनी दुसरी गजाल येता, जे कोणी आमचे पळय तुमी हाडले, तुमी आमचे गोंय बरें म्हणून रावले पळय आनी ते तुमकां वोट बँक म्हणून आमच्या पॉलिटिशियनांनी जितले फाटले दिसांनी फाटले तेंपार जो सरकार पळय चलयलो तितल्यांनी तुमकां स्वार्था खातीर वापरले. पयलीं कशें आसलें, आमी बसीन बीन ट्रॅव्हल फ्रीली करूं शकता आसली. आतां आमकां चिंतचें पडटा की बसीन वचपाचें की ना, कित्याक एक अनकम्फर्टेबल फिलींग येता, कोणूय तेंकता तें आमकां आवडना. आतां परत आमी बस स्टँडार बीन रावूं शकना उबी. पयलीं आमी रावूं शकता आसली, कित्याक थंय रावले जाल्यार कोणूय रँडम पर्सन येवन तुका टीज करता. सेकंडली आतां जॉब आमकां मेळना. आतां युथाक प्रॉब्लम कितें आसा की भायले लोक येवन हांगा जॉब घेता. सो आमकां आतां जॉबाचे कमी म्हणजे जॉब मेळना. सो आमकां भायर वयचें पडटा. जेन्ना आमी भायर वयता तेन्ना ते लोक आमी समज आमच्या लँग्वेजीन उलयले जाल्यार ते लोक आमकां अशें म्हणजे तुमी ही लँग्वेज उलोवनाका अशें करता. आमी भायल्या लोकांक हांगा घेता जॉबाक, आमकां भायर वचपाक खूब डिफिकल्ट जाता. सो गव्हर्मेंटान हेजेर कितें तरी करपाक जाय. काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आमच्या प्रेसिडेंटाचे हेचेर की तेणी नाका नाकाल्ले बुरशे आमकां गायी सोवले, म्हणजे आमच्या प्रेसिडेंटाक. ते आमच्या प्रेसिडेंटाकूच न्हू, ते आमच्या अख्ख्या गोंयकारांक. जशें धोतीर न्हेसलो म्हणून भटजी जायना, तशेंच आमच्या अशें कपडे न्हेसले म्हणून तूं गोंयकार जायना. मेन तुजी भाशा, पयली भाशे वरसून सारकें दिसून येता की तूं लमाणी म्हणून. आनी तूं जशी चॅलेंज करताय पळय तशें आमी म्हणून गोंयकार कितें कमी ना. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलां की पोर्तुगीजांक आमी धांवडलेले, तशें तुमकां धांवडपाक आमकां टायम लागना. आमी हातींनी उलयना, आमी पेनांनी उलयता. कायदो आमकां खबर आसा, सो आमी कायद्यांनी उलयता. गोंयांत मायग्रंट पयलीं लेबर म्हणून येयल्ले, शेतांनी लुवपाक जावं मळणी करपाक म्हणून येयल्ले. तांकां आमी माथ्यार बसयले. सोयरे कशे येयल्ले तशें सोयरे कशे तुमी गोंयांत रावा. सोयरे कशें तुमचें काम जालें करून तुमी डायरेक्ट तुमच्या गांवांत वचा. हांगा सोयरे जावन आमच्या माथ्यार बसून बापूय आमचे जावंक वचनाका आनी त्या बापूय जावंक आमकां दिवचे ना. तसोच आमचो टॅक्सीचो धंदो आसा, सगळो धंदो तेंच्यांनी खाल्लो. आयज गोंयांत असो खंयचो धंदो ना जो मायग्रंट धंदो करिना.
जो आमचो आमी एक्चुअली ब्रँड एम्बेसिडर ऑफ टॅक्सी आयज ते ड्रायव्हर म्हणून येता, कंडक्टर म्हणून येता आणि कंडक्टर ड्रायव्हर येवन आमचो सपोर्ट घेवन ते आयज गाडयो घोड्याक येता आणि आपण राज करता. आणि शिवोलकारांकूय हांव सांगूंक सोदता आतां की आतां हे तेंचे चड जाल्ले आतां अजून ताका तेणी लोमाण्यांक हाडूंक ना, पूण कामां पळय करता शिवोलेन कामां चालली आहा न्हू, सगळी रस्तो खणपाची, फोडपाची, बिचार रस्तो बांदपाची ती सगळी लोमाण्यांच्याच आशिर्वादान जाता आनी लोमाण्यांकूच घेवन येता तो. गोंयकारांक एकट्याकूय काम दिता कसलेंच ना, तो रोडाचें जावं आनी कसलें जावं. तेका लागून हांव आमच्या गोंयकारांक आनी शिवोलकारां कडेन मागता स्पेशली ही जी आतां आमची आमदार आहा पळय, जी लोमाण्यांची गॉड मदर जाल्ली आहा ती आनी तो गॉड फादर आहा कितें जाल्यार हेंकां आमकां सिस्टमॅटिकली घरा बसोवपाची तयारी करूंक जाय. कितले मायग्रंट्स गोंयांत येयलेले आसात, आमी सगळेच वायट म्हणनात, मात हे मायग्रंट्स जे येतात आनी ओपनली आमकां गोंयकारांक गायो सोवन धमक्यो दितात, हे आमकां खबरना. हे आमी गोंयकार इतले जाल्या उपरांत उगी रावपाचे. आमी गोंयकार पीस लवींग पीपल आनी आमकां वायलन्स नाका, पूण आतां हे मायग्रंट्स येवन भितर गोंया आमकां असल्यो धमक्यो दितात की उदक आतां आमच्या नाका वयर गेलेलें आसा. गोंयकारांनी आनी भियोन फाटीं रावपाची गरज ना, गोंयकारांनी भायर सरोंक जाय, हेजेर विरोध करूंक जाय. गोरचो बेदी बायलो चोर हे आज गोंयांत चलता. गोरचो बेदी बायलो चोर हे आमी बायल्यांक आमचो गोरचो बेदी जावन तांकां वयर माथ्यार बसयता. पात्रांव म्हणून हे आख्या गोंय काबार केला. आनी आतां हे प्रमोद सावंतान गोंयचो चीफ मिनिस्टर, तो हांव गोंयचोय चीफ मिनिस्टर म्हणपाक लॉस दिसता, बीजेपीचो चीफ मिनिस्टर म्हणपा तेका आतां. तेणें हांगा हे म्हाजें घर म्हूण स्कीम हाडल्या, हेचे तेणें कॉन्सिक्वेन्सीस चोयले कितें जाता तें